भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आयचो दीस आशिर्वाद आसो आनी बेसांव आसो आनी कुरपेसो जावं दी. कित्याक तसो जेजू आयचे दिसा आमच्या सांगाता आसा. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो करतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या वर्साच्या 11 दिसांनी आमी हांगा हजर आसा. दिव्या अर्गा आमी आमच्या देवाक कित्याक तो व्हरतो आनी व्हरतो. कित्याक ताचो मोग तकता सासनाच्या सासना. हर एक अनवरातावन ताणें आमकां राखून व्हेला. हर एक कश्टांतावन ताणें आमकां सांबाळला. वायट विघ्नाच्या मुद्दे आमच्या सांगाता आसलो. ताणें केले सर उपकाराक काळजातावन ताका आमी अर्घा दिवया. हर घडी ह्या दिसांनी सुमी तुका हांव अर्घायता तुका वाकणटा. अनवरातावन तुवें आमकां राखल्या ह्या वर्सा. कश्टांतावन तुवें आमकां राखल्या ह्या वर्सा. इरायतावन तुवें आमकां राखल्या ह्या वर्सा. हर एक दुबळीकायेतावन तुवें आमकां राखल्या ह्या वर्सा. हर एक समस्येतावन तुवें आमकां सुटका आनी सडवण राबयले. हर एक घडी त्या सुम्याक अर्घा दिवया वाकणया आनी दिनवासया. आनी आयचो बुधवारचो दीस आमी आराम करता आसतना सगळ्या संवसारांतल्या भुरग्यां खातीर मागचो दीस जावन आसा. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू कितलीं भुरगीं हॉस्पिटलांत आसात, ICUंत आसात, वेंटिलेटर आसात, विंगड पिड्यान आसात, जावं फुडें हँडिकॅप्ड जावन आसात, जावं फुडें आज डॉक्टरां पिडास मेळना. ह्या सगळ्या बाळकां खातीर ह्या भुरग्यां खातीर मागचो दीस आयचो जावन आसा. ह्या मोठ्या ते प्राचितकान आयचे आसा सगळ्या संवसारांतल्या भुरग्यां खातीर मागया. नाजाल्यार सगळें एक कोण तेर्स संवसारांतल्या सगळ्या भुरग्यां खातीर मागया. बरी भलायकी भुरग्यांक मेळोंक, जाणवायची तेणें भुरग्यांक मेळोंक, आशिर्वादा ह्या सगळ्या बाळकाची देवन येवचे खातीर विशेश तेणें मागया. आयचो दीस आराम करता आसतना एक देवाची बासोणी एक उतार पळया. साम चॅप्टर 145 वर्स 18 and 19 अपुर्व किर्तनाचे उतार आमकां म्हणटा. साम 145 वर्स 18-19 वाचया. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक, आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांतोन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांतावन जो कोण ताका उलो मारतात सर्वेस्पर तांच्या लागीं आसा. आज तूं ह्या सकाळच्या त्या सुम्या उलो मारताय, त्या देवाक तूं उलो मारताय, तो तुज्या लागीं आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकां कितें जाय, कितें आमकां जाय, आमी देवाच्या लागीं रावोंक जाय. इवन
देव आमच्या लागी आसलो अनुभव आज आमकां जाय. देव आमच्या सांगात आसचो अनुभव आज आमकां जाय. पळय म्हज्या मोगाची वर्स 19 म्हणटा की आपण भियोन चलतना इच्छा तो पूर्ण करता. आज जर तुझ्या काळजात देव भिरांत आसय नाही ह्या वायटांतल्यान सुटका जोडून घेवचे, ह्या पातकाच्या वाट्यावयल्यान चलचें नाका, हे देव भिरांत जी येते तुजी इच्छा तो देव आज पूर्ण करता. तो सुमी आज तुजी इच्छा पूर्ण करता. आज कितें इच्छा आसा, कितें गरज आसा ते देवाक कळीत आसा. परतून म्हणटा की तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. आज जे कितें मागणे घेता जॉन 14:14 हर एका दिसा मनचे उतार म्हजे जे कितें मागा ते तुमकां मेळटलें, ते तुमकां मेळटलें. ह्या म्हज्या मोगाचे न्हू कोलेशियन चॅप्टर 1:13 आमकां अपूर्बायन म्हणटा की ताणें आमकां काळोखाच्या पदवेंतली काडून ताणें आमकां काळोखाच्या पदवेंतली म्हळ्यार पातकाच्या वाटेंतली म्हळ्यार सगळ्या केस्तींतावन कर्गातावन अनवरातावन सगळ्या काळोखाच्या पदवेंतली काडून आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजांत हाड पायल्यात आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजांत आमकां हाडून पायल्यात. म्हज्या मोगाचे न्हू तर आज देवाचें तर म्हणटा की आमकां 1 जॉन चॅप्टर 1:5 पळया 1:5 आमकां अपूर्वान म्हणटा की आमी ताचेतावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश तुमकां परगटचो संदेश हो देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार उजवाड. आमी उजवाडाची भुरगीं, आमी काळोखाची न्ही. आमी उजवाडांची येवंक जाय. हर एक दीस आमच्या मुखार म्हळ्यार हांसो आसूंक जाय. हर एका दिसा आमचे ते एक मोगाचें उतार येवंक जाय. हर एक दिसा आमी एकामेका पळयता आसतना आमचे काळीज दयाळ्याचे आनी कणवळ्याचे आसूंक जाय. मुखार देव ताचे थंय काळोखच ना. कित्याक देव जावन परतून वाचचे सगळे सेंटेन्स आमी देव म्हळ्यार उजवाड ताचे थंय काळोखच ना. देवा थंय काळोख ना म्हज्या मोगाचे न्हू. देव जावन उजवाड. आज तूं देवाच्या आश्रयांत रावताय ताच्या सावळ साम 91:1 म्हणटा की जर ते सावळी वस्ती करताय तूं उजवाडा थंयची येताय. काळोख तुज्या भितर रावंक जायना. कित्याक म्हणल्यार पयल्या कोरिंथांत 3:16 म्हणटा की तूं देवाचें मंदीर देवाचो आत्मा तुज्या भितर वस्तिकान आसा. हर एक दिसा मानून घेवंक जाय हांव देवाचो मंदीर, देवाचो आत्मा म्हज्या भितर वस्तिकान आसा. देवाचें मंदीर जावं आसा, देवाचो आत्मा म्हज्या भितर वस्तिकान आसा. त्या खातीर तूं देवाचें मंदीर जाल्यार जोशुआ चॅप्टर 1:3 तुवें पांय दवरली पळय ती आशिर्वादी जातली. कित्याक म्हणल्यार तुज्या सांगात देव आसा. सर्ग आनी संवसार रचलो देव तुज्या सांगात आसतना अनवरा वायट विघ्ना या खंयची वायट सकत तुजें जैत व्हरूंक जायना. कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा. जफानिया 3:17 भोव अपूर्व आमकां उडास आसले उतार हर एक दीस म्हणटा की पळया सर्वेस्पर वाचचे आमी एकडी बरं. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मोदे आसा, तुज्या कुटुंबा मदें आसा, तुज्या घराब्या मदें आसा. तूं पैण करता आसतना तुज्या मदें तो आसा. आज खंयच्या सोदे वचून भायर सरलाय, जांफ्रो कामाक वेते आसय, आज ड्रायव्ह करून वेते आसय, जांफ्रो आज कावचिनी भिरांत मोतीन दिता आसा, हे खंत बेजार थकल्यार आसा. आज उतार म्हणटा की पळय परतून वाचचे आमी सर्वेस्पर तुजो देव म्हजो आनी तुजो देव. तुज्या पैणा मदें आसलो देव, तुज्या कामा मदें आसलो देव, तुज्या कश्टा मदें आसलो देव, तुज्या अनवरा मदें आसलो देव, तुज्या असमाधानाच्या मदें तो आसा. ह्या वेळार तुज्या मदें आसा तो. ते देवा अनुभव करीचे जाल्यार तुजे काळीज उक्ते करूंक जाय. आज त्या देवाक तुज्या मुतीन तुज्या जिवितांत तुवें दवरूंक जाय. मुखार जैत दितलो झुजारी तो हर एक जैत दिता. केदाळ जैत दिता. तुवें ताच्या आश्रयांत रावूंक जाय, ताच्या सावळेंत वस्ती करूंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मग देवाचे तर भिया नाका तूं. हे संवसाराचे तात्कालीक काणी एक आनी जे बुलोवणे भिया नाका तूं. कित्याक तो जैत दितलो झुजारी. आज जैत ओन्ली जेजूतार मात्र मेळटा. कित्याक ताणें जैत वेला सगळ्या वस्तूचेर. जैत तुका मेळचे जाल्यार जैते वंताचे नदर लाय, जैते वंताचे सांगाता राव. कितले बावण्या दिसा रडटा ती ब्रदर तशें जाला, ब्रदर अशें जाला, ब्रदर अशें जाला, ब्रदर थंय अशें जाला. आज म्हज्या मगचेर तुजी नदर तुवें जैते वंताचेर आसा गी. तुजी नदर हर एक सकाळी मिसाचें बलिदान आसा ते युक्रिस्ताच्या जेजूचे आसा गी. आज तुजी नदर खंय आसा? तुजी नदर कोणा थंय आसा? सिर्फ आमचे काम धंदे थंय गे, आमच्या हुद्द्या थंय गे. आज तुजी नदर
त्या सुम्या ते आसा की परतून पळय म्हज्या मगचेन उतार म्हणटा की आमकां वापरून मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 पहिले सोद तूं देवाचें राज आनी हे सगळें तुका मेळटा. समाधान, संतोषकाय, खुशालकाय, बरेपण, बळेपण, आशिर्वादां हे सगळी देवाच्या राजांत आसा. त्या खातीर आमी सोदूंक जाय. हे संवसाराच्या राजांत आसा. आज बरें दिसता आमकां हे संवसाराचें राज. ह्या संवसाराच्या राजांत आसा झगडे, मसोर, हेरांक वायट करचे, आज कोर्टांत उबे करचे. हे संवसाराचें राज. देवाच्या राजांत शांती आनी समाधान. देवाच्या राजांत आशिर्वादां. देवाचें राज खालत्यापणाचें. देवाचें राज बेसांवाचें. पयले सुद्दां देवाचें राज आनी ताची खुशी. कितेंय करता आसतना सोम्या ही तुजी खुशी आसा गी. तुजी खुशी आसतना मात्र हांव मुखार वेता. तुजी खुशी आसतना मात्र हांव मुखले मेट काडटा. सोम्या हे म्हज्या जिवितांत तुजी मांडोळ खरें गी, सारकी गी. जस्ट सोम्याले विचारा, बसा त्या सोम्या मुखार. तो देव आमकां वाट दाखयता. जायते आमी चड उलयता, देवाचे उतार आयकोंक आमी तयार ना. देव उलयता आमी आयकोंक जाय. तेन्ना आमी शांत रावंक जाय. पण म्हज्या मगचेन परतून आमकां म्हणटा की देवाचे उतार जेम्स चॅप्टर 4:8 भोव अपुर्बायन आमकां म्हणटा की देवाक तुमी लागीं सरा. देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. आनी तो तुमकां देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. देवाक हे सकाळच्या लागीं सरया आनी तो आमच्या लागीं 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 येतलो. हे घडीभर आमचे दोळे धांपया. ह्या सकाळच्या तुमी अर्घ दिता आसतना, वाकणटा आसतना, दिन वाचतना आसतना, स्तुती करता आसतना एक घडीभर हांव देवाच्या लागीं आसा की. खंयची वायट सकत हे पातकाचे सांकल्यो म्हाका देवातान मेकळे करता आसा की. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आनी मागया. रिपीट कर. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, काकूत कर म्हजी. सोम्या जेजू, आयच्या दिसा तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. ही सकाळची वेळ घडी तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. सोम्या जेजू, सगळ्या वायटांतावन, सगळ्या विघ्नांतावन, सगळ्या कॅस्तीतावन म्हाका राखून व्हर. पातका सांकळेतावन, पातकाच्या वाटेतावन म्हाका मेकळे कर. आयचो दीस तुका अर्घ दिता आसतना नंदन जाल्लो, आशिर्वादीत जाल्लो, बेसवानी भरलो दीस म्हजो जावं दी म्हणून हांव तुजेले मागता. हालेलुया, हालेलुया. सणकल्या गायनान भाग घेवन ते सुमी आमी अर्घ दिवया, ते सुमी आमी वाकणया, ते सुमी आमी दिनवासया. कशी तुझी सोबाय बापास म्हाका पावय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. वर्णूंक कशी तुझी सोबाय बापास म्हाका पावय. ओशन रतामासाचे सादाय कान सर्गीचे दिवण कृपे जरीचे. ताय मना जिविताचे ओशन रतामासाचे सादाय कान सर्गीचे कृपे जरीचे. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बापास म्हाका पावय. ओडून आसाय काळजाचे दार, जेजू म्हाका येवकार. तुजी वी हांव निराधार, सोम्या रावया दार. ओडून आसाय काळजाचे दार, जेजू
निराधार सौम्याला बयादा जिजूक मोजोराय जिजूक म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सबाय बापा जशी म्हाका पावय जिजू तूं मोजोराय जिजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सबाय बापा जशी म्हाका पावय. My name is Ryan from Mangalore. 23 years back, I had got severe neck pain during my final year degree exams. I used to take heavy dose painkillers and write my exams. After few years, this pain relapsed again and again. Every 2-3 years, this pain used to get very severe and I could not even move or do anything except sleep. Doctors then diagnosed it as spondylitis. My wife gave petition to Divine Mercy Group. They gave us to recite Psalm 6 verse 2 and we did this every day. And I have no pain since more than 2 years now. I thank Divine Mercy Group for praying for me. Praise the Lord. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव कॅनडांतल्यान उलयता आसा. देनयान देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां जावन ही म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां आनी वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप भोवतां. 2022 म्हजें हिंदू हायर स्टडीसा खातीर कॅनडा वेचपाक भायर सरिल्लें आनी ताच्या विजा प्रोसेसिंगा टायमार ब्रदर प्रकाशा लागीं मागोवंक विनंती केली आनी ताणें आमकां मागता म्हूण बसयलें. म्हजे दुवेची विजा बऱ्या तरान येवन तें कॅनडा वचून पावलें आनी हांवें म्हजी विजीट विजा एप्लाय केली आनी हांवें कॅनडा येवन पावलीं. आनी कॅनडा येवन पावल्या उपरांत हांव एक काम सोदून आशिल्लीं आनी म्हाका बऱ्यांतलें बरें म्हाका काम फावो जालें आनी आज म्हजी वर्क परमीट अप्रूव जाली. दुनिया देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दितां आनी हे व्हडलो उपकार म्हाका फावो केल्ल्याक दुनिया देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरें मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगाडता भगवाल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नीतिवंतांचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय येता. तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या. हांव मोनिका गोंयांतान म्हजी टेस्टमनी दितां. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलेलें की म्हज्या चेड्याक काजार जावपाक एक बरें लायफ पार्टनर फावो कर म्हूण. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेनेसिस 2:18. हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसलें. म्हाका एक बरें भुरगें फावो जालें आनी म्हज्या पुताचें काजार 19 नोव्हेंबर 2023 बरे भाशेन जालें कसलीच आडखळ नासतना. हांव देवाक आर्गां दितां आनी दिनवासतां आनी म्हज्या पुताचेर आनी सुनेचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागतां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम. प्रेज द लॉर्ड. हांव बांयंदूरतान उलयतां. म्हज्या मम्मीक मस्त खरोस येताले आनी ती मस्त एंग्जायटी फील करताली. तिका एक्चुली थायरॉयड आशिल्लें आनी पळय म्हूण आमी शुगर आनी पुरो तिचे
सगळे चेकअपाक आमी ब्लड टेस्ट दिल्या आनी तिचे रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यार आमी टेस्टमनी दिता म्हूण सांगिल्ले. प्रत्येक तरान तिचे क्रिएटीन आनी शुगर रिपोर्ट आनी तशेंच हिमोग्लोबीन आनी हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगलें. ताणें मागता म्हूण सांगून वर्ड्स ऑफ गॉड दिले. म्हजी मम्मी सदांय ऑनलायनार मागण्या एवढ्यार मागताली आनी हांवें आनी तिचो रिपोर्ट आयलो परच्या दिसा. तिचे क्रिएटीन शुगर आनी हिमोग्लोबीन नॉर्मल आसले आनी थायरॉयड मात तितले वेरिएशन जाला. पूण ताच्या खातीर आमी मागो सांगले. डॉक्टरान ताका आतां वखद दिलात आनी खंय जावन तेय बरें जातले म्हणले पातेनी म्हाका आसा. थँक्यू जेजस. तितले मात्र न्हय आसता. म्हज्या पप्पाकी परच्या दिसा म्हणजे डिसेंबराच्या 22 तारखेर मस्त पोटा दूख आसले आनी आमी डॉक्टरा कडेन व्हेलां आनी हांव वर्ड्स ऑफ गॉड रिपीट केले आनी जेजून ताका मस्त बरें केलां. थँक्यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच आमच्या घरच्या कामांत ती जेजून मस्त आमकां पेपराचेर ब्लेसिंग केला. थँक्यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू डिवायन मर्सी टीम. पळय म्हज्या मोठवे नियाळ आमी करया. जाकोबाच्या पत्रांत 4 10 वेळी पळय जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 10 इकडे वाचया आमी. सुमया समोर तुमकां सुमया समोर तुमकां सुमी खालती करा आनी तो तुमकां ऊंच आनी उबारतलो. तो तुमकां ऊंच उबारतलो. आज ऊंच उबारीची जाला त्या सुमया मुखार आमी खालती जावंक जाय. आज खालतेपण आमकां वर्ते करता. खालतेपण वर्ती बेसव आमची जिवितांत देव शिता. खालतेपण हर एक विघ्नांतून आमकां निवारता. पळय परतून म्हणटा की फिलिपी चॅप्टर 4 वर्स 19 पळय 4 वर्स 19 आमकां म्हणटा की जेजू ख्रिस्त थंय तुमकां आसले धराळ जेजू संपत्ते वरवीं क्रिस्त थंय तुमकां आसल्या धराळ संपत्ते वरवीं धराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. उदारपणे पळय परतून वाचया आमी. जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसल्या धराळ संपत्ती. कित्याक म्हणल्यार जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसल्या धराळ संपत्ती सगळे ग्रेस काय वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. उदासा पळय साम पावल म्हणटा की आपुरबेन म्हजो देव तुमच्या सर गरजांक उदारपणी पावतलो. आज म्हज्या मोगाच्यान ह्या बुधवाराच्या दिसा तुमच्या सर गरजांक तो देव उदारपणी पावतलो. आनी तो देव तुमकां सांडचो ना. तो देव तुमकां राखून व्हरतलो. तो देव तुमकां सांबाळून व्हरतलो. आमी त्या देवा समोर खालती जावया. आज वर्ती बेसांव जोडगी जिला त्या देवा समोर आमकांच आमी खालतेपण पांगरुया. खंडी जावं तो देव आमकां वर्तो करता. परतून म्हणटा की आमकां देवाचे तर एफेशियन चॅप्टर 6 वर्स 13 and 14 आपुरबायन आमी एगडी वाचया. एफेशियन चॅप्टर 6 वर्स 13 and 14 एगडी वाचया आमी. देखून तुम्ही देवाचे कवच नेसाजे तेवळ वाईट असो दीस येता आसतना दुस्मना मुखार रावोंक तुमी सक्तल्या. दुस्मना मुखार हे संसार असो एकलो आसा दुस्मान तो जो देवसार. आज देवाचे कवच तूं नेस्ते वय जालां. आतां परतून म्हणटा ते थंय हांगा आयला आनी कितें आमी तेच बळवंत जावन देवा समोर रावया. कित्याक तो देव आमकां राखून व्हरता. आपुरबायची कितली गणित आमी ह्या दिसांनी आयकून आसा. देवान कशें आमकां राखलां. देव कशें आमकां सांबाळना आसा. तो देव आमच्या पक्ष आसतना खंयच्या रितीन आमी भियोवची गरज ना. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. मागया मोगाळा जेजू प्रत्येक तरांच्या दिसा ह्या युट्यूबार मागणें आयकत जाल्यार मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत आसल्या तुज्या भुरग्यांक आमी तुज्या मुखार उबारता. सगळ्या वायटांतान विघ्नांतान केस्तान करगातान तांकां राखून व्हर. कितले पयणारी जावन आसा ह्या पयणाच्या वेळार ह्या मागणें आयकून आसा तांकां राखून व्हर जेजू. तुजे उतार तांच्या जिवितांत प्राप्त जावं दी. तांकां स्पर्श करे हात लाय जेजू. आयसीयूंत आसता वेंटिलेटर आसता मरणाच्या तणें लास्टेचेर आसल्या सगळ्या पिडेसाचे तुजी नदर लाय. कश्ट जावन अनवरातून विघ्नातून तांकां निवार. तुज्या स्पिरितान तांकां भर. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर आशिर्वादीत कर. सगळ्या वायटांतावन निवार जेजू. जेजू आज गरजे वता आसा कोणें लॉनाक एप्लाय केला जांफ्रो कोणी बिजनेस हात घालता आसत. आज जांफ्रो कोणाचे घरा कार्य चलोवन आसा ह्या सगळ्या वाटेंत लावन तूं तांकां राख जेजू. आशिर्वादीत कर बेसांवांनी भर कृपेन भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक वर्साच्या अकराचे आसता आसतना Psalm 136 कंटिन्यू आमी वाचया. देवा अर्घा दिवया. देवा स्तुती करया. देवा वाखाणया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. My name is Cynthia Jackson, residing at Ulvik.
Since 2021, I am a part of Divine Mercy Charismatic Group. All praise and glory to God. I would like to give a testimony about my daughter-in-law. She is a diabetic. In the year 2022, they got married. She conceived and confined baby boy on 6th May 2023. Every time asked for a word of God, Brother Prakash and his team would forward it. And I strongly believe in the word of God. Everything went on smoothly by the grace of God. Both are fine. Baba is non-diabetic. Small and big intentions were granted. My second testimony is about my niece. We were searching for a life partner. Finally, she got a life partner according to her choice. She is happy and intends to get married the next year. I love you, Jesus. Adore you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव शायनी मँगलोरतान उलयतां आनी हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव म्हजी CA एग्जाम दिवन आसतना मस्त अटेम्प्ट्स दिले, बट म्हजी एग्जाम क्लियर जावं नासली. म्हज्या करियरांत हांव स्टक म्हणल्यार बरी जाल्ली. ते दणा हांवें ब्रेक काडून आनी एक कोर्स करूंक स्टार्ट केलो. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी हांव सदांच एक वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. हांव एग्जाम रुमांत आसतना म्हाका स्टार्ट करतना खंयचेय क्वेश्चनाक आन्सर गोतूं नासलें. हांवें वर्ड्स रिपीट केले आनी प्लीज गॉड हेल्प मी म्हणून मागून स्टार्ट केलें आनी म्हाका आन्सर करूंक जालें आनी म्हजी USCM एग्जाम फर्स्ट अटेम्प्टार क्लियर जाली. येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. म्हज्या मम्मीक 25 years जावन एलर्जी आसली. हार्श स्मेल या कितेंय कोल्ड पियेल्यार तिका स्नीजिंग स्टार्ट जातलें आनी तिका स्नीज करतना हरत्यान दूख पडटली. ते गूण जावचे खातीर आमी Psalm 121 5 पटी तेर साबरी म्हणटल्या आनी आतां तिची शेळ कंप्लिटली गूण जाल्या. तिका एलर्जी म्हणली आतां ना. येदो व्हडलो उपकार आमकां दिल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन उपकार बावुरतां. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आमच्या मागण्या तुमी सदांच दवरतल्या. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Alleluia. I thank and praise God for all His marvelous blessings, healings and graces in my life. I am from Mumbai. I want to give my testimony. I am going through cancer and every 3 months I have to do my test. Before my test, I had put my prayer request in Divine Mercy Prayer Group and they had given me Bible verses. We were repeating these continuously, and this time my reports were very good and normal. Though I am under medication, I trust my Lord completely and His will be done in my life. Thank you, dear prayer warriors and all the people who are praying for me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Mother Mary, for interceding for me and all the angels and saints. Thank you. Praise the Lord. हांव मुंबयतावन उलयतां. हांव पयल्या सुवातेर देवाक अर्गां ओगलाप आनी स्तुती करतां. हांवें ही तिसरे फावटी दिवची टेस्टिमनी जावन आसा. हांव म्हज्या घोवाची टेस्टिमनी दितां. म्हज्या घोवाक तकलेर सर्पसूत जाल्लें. तें सड जाल्लें तातूंत ताका मस्त दूख आसली. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपान पिटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करत आशिल्ल्या. थोड्या दिसा उपरांत ताची दूख उणी जावन आयली आनी ताचे गाय गूण जाले. देवाक जावं अर्गां ओगलाप आनी महिमा. तशें हांव दुसरी टेस्टिमनी दितां. म्हज्या भयणीक पोटान सिस्ट जाल्लें. तें वोट जाल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपान पिटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करनाशिल्ल्या. आतां तें सिस्ट मस्त ल्हान जालां आनी डॉक्टरान ताका ब्लड रिपोर्ट आनी करूंक सांगलें आनी ताचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आसा. देवाक जावं अर्गां ओगलाप महिमा. ताणें येदे व्हडले आजाप केल्ल्या. अर्गां जिजू, ओगलाप जिजू, महिमा जिजू. हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या ग्रुपाक देव विल्सनार आशिर्वादां वचून दी आनी तांचें मिसांव काम सगळ्या संवसारांत परगट जावं दी म्हूण मागता. अर्गां जिजू, ओगलाप जिजू, महिमा जिजू, जय जय जिजू.